Page number 20, A36. Bapa आमचो तूं मोगोताय, आमचे मोदेंचे सूख धाडटाय. हो मोगोल कुंदीन वाजताको, आपले जिवीत तुका भेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावाक विस्वास मोगोल जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावाक विस्वास मोगोल जाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रोत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रोत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माय मोगाचो योकार दिता आयच्या फेस्तांत वांटो घेवच्याक. आयज आमी बागयोन बार्तोलोम्यो दोर्मदूत हाची परब समोरमता. भयणीनो आनी भावनो, आमी जाणो कशे भाशेन देव आमकां आपयता, पूण आपयतना तो आमकां बरो भितरल्यान वळखता आनी आमचें जिवीत कशे भाशेन आमी सारूंक जाय, कशें आमी सादता आनी कशे भाशेन आमच्यान ताच्या मदतीन आनी कृपेन तें अदीक बरें सारूंक जाता, तें आमकां देव कळीत कोत्ता, कित्याक तो सगळें आमचें जाणो. पूण आमी ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया, कित्याक आमी सगळीं जाणां पातकी. देवाची येवजणे प्रमाणे जिवोवचें आसतना खूब फाटीं आमी आमकांच जाय पळय तशें कोत्ता. आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचें बोगसणें आमी मागया. हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
Debacie mój mieć Jezu Chrysta, ekloć tu powiek, ekloć tu Ishmor, ekloć tu pormishmor. Amen, amen. मागूया. सर्वेस्परा तुझ्या दोरुमदुता भाग्यवन बारतेवलं मेवान वडा बावाडतान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आणि सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मजतीन तुझे पवित्र सभेक देखी वंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सुरवंडार म्हूण ओळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पाव म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुझे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. Amen. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एकलो देवदूत म्हजेशी आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्ल्या ती होकळ दाखयता. आनी आत्म्याच्या बोळान देवदूतान म्हाका एके उंच दोंगराचेर तोकशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुजालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गांतावन देवा सोरशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवतालें. एका मोळादीक मानका परी आनी एका सुर्याकांत गोमेता वरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटे एक देवदूत राखतालो. दारवंट्याचेर इस्रायलाच्या पुतां धुवांच्या 12 कुलाची नांवां बरयलोली आसली. उदेंतेक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी वस्तोमतेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुन्यादीचेर बांदलोलो आनी त्या बुन्यादीचेर मेंढऱ्याच्या 12 धर्मदूतांची नांवां बरयलोली आसली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे बोग सुर्वेस्परा, तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजोयतात. म्हणया, तुजे बोग सुर्वेस्परा, तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजोयतात. तुवें रोचलायत तें सोगलें. तुका दिनवासून सुर्वेस्परा, तुजे बोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेचे मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, तुजे बोग सुर्वेस्परा, तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजोयतात. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वत्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीचे लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब, तुजे बोग सुर्वेस्परा, तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजोयतात. सुर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताचो कोण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सुर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, तुजे बोग सुर्वेस्परा, तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजोयतात. उद्गार. Soy Sorespora, soy Sorespora, soy. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Soy Sorespora, soy Sorespora, soy.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फिलिपाक नातानेल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें मोइजेसाची सुमूर्तीन आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा तो नाजरेचो जेजू जुजेचो पूत नातानेलान ताका म्हणलें नाजारेंतलें कितें बरें येवंक शकता फिलिपान ताका म्हणलें ये आनी पळय जेजून नातानियेलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशयी म्हणलें ओ पळयात एक खरो इस्रायली ताचे सवें कसलेंच भासकोळपण ना नातानियेलान ताका म्हणलें तूं म्हाका खंय वळखताय जेजून ताका जबाब दिलो फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तोळा आसतना हांवें तुका देखलो नातानियेलान ताका परतिपाळ केलो गुरुजी तूं देवाचो पूत तूं इस्रायलाचो राजा जेजून ताका म्हणलें तुका अंजिराच्या झाडा तोळा देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय ह्यावन ओडीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय आनी ताका म्हणलें हांव तुमकां सत सांगतां स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चोडलोले आनी देंवलेले तुमी पळयतल्यात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता म्हज्या भयणीनो आनी भावनो नातानियेल होच तो बार्तोलोमेवचो पूत बार्तोलोमेव म्हणजे ताचो पूत आसलो आनी हांगसर ताका म्हणलें तूं जोडून येता तो कोण आसलो आनी तो खंयचल्लो तो काना गांवांतलो आनी तो धर्मशास्त्री आसलेलो म्हणजे धर्माची शिकवण ताचे मदें आसलेली ताका लागून तो ताका बरे भशेन म्हणटा कोण आनी हिंचल्लो तो जेजू वर्शी दाविदाच्या घराण्यांतलो म्हणटोच बेतलेहम गांवांतलो जावंक जाय गालिल्यांतलो कसो जालो तो हो प्रश्न ताच्या मनांत आसलेलो आनी हातून आमकां कळून येता की तो बरो जाण आसलो पवित्र शास्त्र आनी जेजू सरशी येतना जेजू ताका म्हणटा हो खरो इस्रायली भासकोळपण नासलेलो तो म्हणटा तुवें म्हाका पळोवंकूच नाय पळोवंक ना वय अंजिराच्या खाला तूं आसतना तुका हांवें देखलेलो फिलीप तुजेशी येवच्या आदीं तो आनिकूय थटकलो हें कशें जावंक जाता म्हणटत तो सगळें पवित्र पुस्तक जाण आसलेलो म्हणटत तो म्हणटा वय होच तो जावंक जाय गुरुजी म्हणटा ताका तूं देवाचो पूत इस्रायलाचो राजा 3 वस्तू तो म्हणटा ताका गुरुजी म्हणजे कितें जोएल प्रवाद्यान अशें म्हणलेलें की तो शास्त्री आसतलो जाणार आनी तो शिकयतलो देवाचो पूत आमकां स्तोत्रांतल्यान कळटा तो देवाचो पूत आसतलो म्हणून मनशांचो पूत न्हय देवाचो पूत आनी तिसरें म्हणजे तो इस्रायलाचो राजा पूण जेजू ताका सांगता वय तुका आनिकूय सगळें दिसतलें स्वर्ग उक्तो जातलो आनी स्वर्गार
देवदूत देवाच्या पुताचेर येता आनी भोंवतात ते दिसतले म्हणजे तो फकत सर्गींचो संवसाराचो राजा न्हय पूण सर्गींचोय राजा सगल्या सृश्टीचो राजा हें तो ताका कळीत करता म्हणून पळयात पयले फाटी सगल्या आपोस्लां आदीं ताणें जेजूक वळखलो कोण पळय तो कित्याक लागून कित्याक तो अंजिराच्या झाडा खाला मागण्यांत आसलोलो म्हणजे तो मागण्यांचो मनीस मागण्यांच्या मनशांक कितें जाता पयले सुवातेर आमकां आमचें सगळें दिसोंक लागता आनी हें सगळें आमचें दिसलें आनी देवाच्या ताब्यांत केलें म्हणटच आमकां देव मागीर भितरल्यान शांती हाडटा आनी मागीर देवाचीं उतरां देवाची येवजण आमकां तो कळोवंक लागता आनी कळयली की ना मागीर ती आमच्या जिवितान हाडूंकूय तो आमकां मदत करता हे भाशेन नातानिएल अशें म्हणटात की तो आराबियाक वचोन देवाचें उतर परगटूंक लागलो थिंचोत्तान तो इंडियेक आयलो कशे भशेन कळ्ळें तें आमकां दुसऱ्या शेंकड्यान ही पांतानियो म्हणून एकलो धर्मशास्त्री आसलो म्हणजे तो जाणार आसलोलो आनी तो इंडियेक आयलो आनी जेन्ना तो इंडियेक आयलो ताका ताणें कळीत केलें की बार्तोलोमियो येवन पवित्र पुस्तक चड करून मातयेचें शुभ वर्तमान ताणें हाडलें आनी हें शुभ वर्तमान इंडियेक आसलेलें म्हणून ताका कळीत केलें पूण तो इंडियेक रावलो ना बार्तोलोमियो तो परतून आसियाक गेलो आनी थिंचोर आर्मेनिया म्हणटा पळय थिंचोच ताका लोकांन धरलो आनी मारून उडयलो कित्याक तो तांकां सांगतलो तुमी पळय देवाची पुजा करतात ती सारकी न्हय हांव तुमकां कळीत करता ताणें तें मानलें ना आनी ताका नाकारलो ताका कितें केलें जाणाय ताची सगळी कातूच सोलून काडली आनी ताका हे भाशेन जिवेशी मारलो आनी ताची तकलीच कातरून उडयली हे भाशेन तो मेलो पूण आमी जाणो की हे सगळे आपोस्तल मेवरपाक भियेनासलेले आपलें जिवीत सगळें देवाच्या ताब्यांत करून ते जियेताले आनी हाका लागून आमी भियोवची न्हय जितली आमी जेजूक एकवटून रावता तेन्ना आमच्या चिंतनांनी जी वस्तू येतात त्यो रोखड्योच आमी देवाच्या ताब्यांत करूंक जाय त्यो तर आमी आमचेच सवें धरीत जाल्यार त्यो आमकां फाफसून उडयतात आमकां नाका पुरो करतात आमचें जिवीत सगळेंच विस्कोटा येता हें मात मोरान धरूंक जाय की सदांच आमी जेजूच्या नांवांत रावत तर ही चिंतना भावना आयली की ना जेजू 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 म्हणून ती भायर काडूंक जाय ताका चान्सूच दिवंक फावना नाजाल्यार ती आमकां घुस्पायतात ती आमकां हालयतात आनी धुलयतात हे भाशेन आमी करूंक शिकच्याक आनी तुमकां सदांच सांगलां जेजून सांगलां त्या प्रमाणे आमचें जिवीत 5 मिनट न्हिदच्या आदीं जेजूक एकवटून न्हिदचें उठ्ठाना 5 मिनट ताका एकवटून उठचें हे भाशेन केलें तर आख्खी रात मागणेची जाता दिसभर मागीर जेजू सवें कसलीय चिंतना आमची भावना उत्पन्न जाली रोखडीच जेजूच्या ताब्यांत करूंक जाता हे भाशेन आमचे मदें करूंक लागल्यांक की ना मागीर दुसरीं जीं भायर आसात तांची चिंतना उतरां कोन्यो आमी रोखड्योच जेजू सवें धरून ती आमचे ताबो धरची ना म्हणून ती आमकां आपल्या पातकान ओडून घेवची ना अशें जावंक लागतलें आनी ही आमकां मदत मेळच्याक आमी सगळीं जाणां हात जोडया दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत बरोवन येता ताका हाजीर जावया भियेन आसतना सगळीं चिंतना भावना आठवणी बऱ्यो वायट पोजड्यो जावं कितेंय जावं सगळें जेजूच्या नांवान भायर काडया जेजूचेर धरून तातूंतली तो आमकां सुटका दितलो आनी आमच्या जिवितान बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो हे परी ताचे सारकीं आमी अदीक आनी अदीक जावंक लागतल्या आनी भिरांती वीण आमचें जिवीत आमी जियोंक लागतल्या नाजाल्यार आमी डगमगता ओद्दू फ्री आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरता
नातानियला भाशेन गुरुजी तूं देवाचो पूत संवसारान येता तो राजा हे भाशेन आमी ताका वळखोया पूण तो आमच्या जिविताचो राजा म्हणून आमचें जिवीत सगळेंच ताका समर्पण दिवया. ह्या वेळार आमच्या भावार्थाचेर आमी थोडो वेळ सारून आमी भावार्थांत आसा तें परगटुया. सगळीं जाणां सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, उपार मरेतान जल्मलो, पोंस प्लेता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सगळ्या संवसारा पासत आतां आमी मागया. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतना ती कोणवाळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 33, C13. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्गीच्या बापा, जेजून कुर्सार सगळ्या मनशांचे सोडवणे पासत अगणीत मोगान केल्ल्या आपल्या जिविताचें बलिदान तुज्या दोरमदुतां वरवीं आमकांय उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटूंक मेळ्ळें. ह्या बलिदानाचो अर्थ खोलायेन ओळखून आमच्या क्रिस्ती भावां भयणी पासत जेजू सांगाता आमच्याय जिविताचें बलिदान करूंक भाग्योन बार्तोलोमेचे विणवणेन आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व कालयान सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सुभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर थीर आनी गोड बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरोंतरी आमी तुजें किर्तन कोत्ता आनी सर्गीच्या दोलबारां सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स. नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuya. Sumia Jesu ami ondokatao, ani hekalchitle pietao, title bauti tu voi bavanie son, ami tuje moron porgotao. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू आमचो गुरू, आमचो देव आनी आमच्या जिविताचो राजा. तो जेजूक एकवटोन
आमी ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया, आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. मोगाळ जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. पेज नंबर 58 D21. दोन्या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया.
देवा, सोर लोकांच्या बापा, सोर लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलोल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवचे खातीर जेजूच्या पोवण्यांक आनी आज्ञांक पाळो दिवन दोर्मदूत देसा देसांनी गेले. आमच्याय काळाच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवंक आमचे मदल्या जायत्या जाणांक आपोवन गांवांनी धाड आनी सासणाचें जिवीत दितल्या ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाळूंक तांकां बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सगल्यांक तुमकां फेस्ताची परबीं. कित्याक हे आमचे अपोस्तल धर्मदूत आसात पळय ते आमचे पासत मागतात आनी आमकां खरी घोटाय दितात. जशे भाशेन ताणेन जेजूच्या जिवितान मिसळून ताचें जिवीत आपणावन दुसऱ्यांक ताची बरी खबर दिली, तेच भाशेन आमकांय ते मदत करतात. तो तुमकां सगळ्यांक पेकोवणी मेळटलीच. कसलें दुयेंत आसा तितलें तुमी जेजूच्या ताब्यांत केलेलें आसा, जावं कुडीचें, जावं मनाचें, जावं भावनाचें ओ आत्म्याचें, तुमचें ओ दुसऱ्या जाणांचें जिवीत तुमी सगळें जेजूच्या ताब्यांत केलेलें आसा. तर आमी ताचो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी अदीक जेजू सारकीं जावन जिवंक आतां आमी तकली बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार.